जो पर्यंत आपल्याकडे कितें जाता तो पर्यंत आपल्याला कितें तरी करपा जाय. तुमच्या धंद्याक लक्ष घालता जाय तर आपल्या पयलीं त्या धंद्याची आवड उरूंक जाय. जाल्यार भुरग्यांनी लक्ष वयता, नाजाल्यार ना. आवडच ना जाल्यार तुका लक्ष खंय वयतलें. हो मागीर धंदो आख्खो काणकोण पावता. हांव एकटोच करता हांगा, आनी कोण करिना. म्हणल्यार लोक सगळे सोदून म्हाका येता, केदो म्हळ्यार सोदतले आनी एक 4 वर्सां दीत. मागीर बंद पडलां सगळें. हो धंदो हांवें सुरू केला स्वताच्या पांयाचेर उबी रावन केला. आतां एक दातो म्हणून दिता, एक कामणी म्हणून दिता, एक दवेची मुतां साकर ती वयता आनी तोंडाक वास येता. बारीक भुरग्यांक गोश्यां दिता, कोडू दिता, अशें करून ही सगळीं दिता. विकाक दिता. आतां बरें ना जावन मागीर करपाक उरलें पळय. आमी हो धंदो दुसऱ्या कडच्यान शिकूनच आमी तें केला. पयलीं बांबू हितून बी पेरां घालून आमी तें करताले, पूण ते बांबू आतां मेले. आतां ते पातये बुडकुलें हें बरें जाता, सक्सेसफूल जाता. आमी ते रानांत थंय पळोवप आनी तेजे पळय बारीक झाडाचे खांदे आसत आनी तेका बसलें आसत हें पोळें, तेजे कट करून हाडप आनी घरा कडेन सांजचे वयलें तें फोडप. आनी तेतूंतले भितर तेंची तांती आसता पोरो जावपाची, आनी तेजें तें आमटाण म्हणटा तें आंबट लागता म्होवाक. आनी तेजो येलो कलरचो पिटारो आसता, तो त्या मातये बुडकुल्यांक घालप आनी तो कट्टी नाल्यार कितें लावन बुराक करून दवरप आनी थोडेशें म्होंव तेका लावप सायडीन बुराका कडेन, आनी तें सगळें मूस राती कडेन भितर वयता. आनी दिसान जर काडचे मूस अशें भायर गेल्ले उरता, म्हणून आमी ते राती कडेन करता. हो धंदो घरा कडेन न्हिदोन आमी रावन कितें करतले, हे बसल्या कडेन इतलें तर मातशें केलें जायत जाल्यार आमकां कितें जाल्यार प्रॉफीट आसता न्हू. च्या पाणयाचो तर खर्च सुट्टा. हें अरोण करता, ही वल्ली करता, आयणां करता, तेका शामेळ म्हण करता, ती केल्ली ना. वल्ली बिल्ली हे गाड्यार प्लास्टीक येयला, कसली हांसोवपा सुद्दां प्लास्टीक येयला, कळ्ळां. बादली प्लास्टीक येयला आनी कायली प्लास्टीक येयला. पयलीं खोटली करून गाड्यार काम करताले. आतां त्या खोटल्या काम आमकां पडोन गेलना, कित्याक आतां कायली मेळटा न्हू. हें कोडूळ आमी एक एक धरून खातालीं पयलीं, कळ्ळें न्हू. तेका सदळसाणी पडटा, अण्णां ना कांय ना आसतानी तें सदळ आमी आतां सुटपा वयता जाल्यार सुद्दां भुरग्यांक हें तवशिणी बी कचकस इतलें वांटून हें धरून आमी तेका वखद करून मागीर हॉस्पिटलाक व्हरता. तेका मागीर सडसडीन हय पिवप तें धरून मागीर हेजेन बरें जाता. हेजेन मुतून भितून सगळ्याक सडसडीन जाता. बेश्टी चापोवन सुद्दां खाता आमी ती. आनीक हे पळय हेवूय मुतखोड हेका जाता. आनीक दाट पानाचेर फटफट्याक म्हणटा तें तेवूय मुतखोड्याक मिक्स करूं जाता. अशें करून हांव सगळींच तेतूंत पालो घालता आनी मिक्स करता. मागीर कामणीक म्हणून ती सेपरेट काडटा. अशें करून मागीर त्या झाडाची तेची मिक्स करून काडटा आनी करता. पूण काणकोण आमी सांगलेलें पयलीं, मागीर हांव तितून पडटकीर हांव गेलां. हांव घेवन भोंवपा वचना. पयशे मेळटा म्हणटरे कितें आहा, आतां तुवें पाकीट व्हेलें जाल्यार तुमकां दितलो न्हू, अशें आहा. अमकेंच म्हणून हांव सांगना. समज तेमी म्हाका हांवें धर 50 धरले जावं 100 धरले जाल्यार ते म्हाका 50 जाल्यार 100 दिले जाल्यार हांव ताका 50 रिटर्न दिता. जो तुवें आसूं अशें म्हणलें जाल्यार बी उरलें म्हाजे कडेन, अशें करता. ह्या धंद्याक टायम म्हळ्यार एक ह्या जुना म्हयन्याक गिंबर तेजो पिटारो आसता, म्होंव तयार केले उरना आनी पावस लागीं पावता ते तयार करता सामकें. आनी पयलीं पावसाचे जुना काडीत बरें म्होंव मेळटा. नाजाल्यार आतां हेका कार्तिकांक दिवाळी जातरी ह्या म्हयन्याक आतां काडप. तर कितें आसता, बाजारांतलें जातरीक एक म्होंवा बाटली घेतली तें मागीर मिक्सअप करता. हांवें जो सांगल्या प्रमाणे गोडांक पातळ गोडांक तें मिक्स करप. म्हणजे सकाळ तें गोड घालप, वयर म्होंव घालप आनी म्होंव प्युअर म्होंव म्हणटा. पूण आमी जें हें करता पारंपारीक हें साम ओरिजिनल, हितून कांय मिक्स जावंक शकना. हें सारकें पेक्यूलर. तें बारीक भुरग्यांक एकदम बरें, जाणट्या सुद्दां बरें. तें खागयता, ताळो कसकसता इल्लें तें म्होंव तें एक कुलर भर घेयत तुगे ती थंडी निवळ जाता. ती सरासर 200 सुद्दां खपता म्हाजे तें. पूण म्हाजे कडेन आतां तितली करूंक जायना. पयलीं मनीस दवरून करी हांव. आतां मनीस बी मेळना आनी सगळ्यांक काम करपाक कोणा पडना गेलो. आतां मना पळयलें जायत
त्या फुडले भुरगे पिळये कडेन पावता जाल्यार तेमी येनसान लक्ष घातल्यार आमकां 85 वर्सां जालीं आनी हांव फाल्यां मरतरी हे शिकता केन्ना आनी करता केन्ना ह्या भुरग्यांनी आतां तर लक्ष घातलें जायत जाल्यार हो वंश परंपरा उरलो म्हणजे तांकां त्या धंद्याचें पडोन गेलें ना तांकां पयशे मेळटा भोंवपाक मेळटा जालें तेन्ना कोणा जायो तेवढं आसा पूण लक्षां घेयना म्हाका आतां हें जायना म्हणटरी हें फुडलें उरलें अशें दिसता हे जे कितें पारंपारीक धंदा आहा शेत जावं हें जावं आतां दुर्लक्ष करता एक झाडां तें एक म्हळ्यार कोण पळोवपाना आनी हे धंदे जे जाणट्यान केल्ले ते तितलेच टायम ते आसता म्हळ्यार मागीर हे मुखार पळोवपाक मुश्कील जातलें आतां आनी कांय वर्सांनी शेतां भात पासून पावचें ना कळकोवपाक